फेरी सेवेचे नवे दर सरकारान निमाणे फाटी घेतले. फेरी बोटीत टू व्हिलरींक तिकेट लायला. फोर व्हिलरींची तिकेट 4 पटीन वाडयल्या म्हूण गोंयभर बोवाळ जाल्लो. राजकी वातावरणूय तापयिल्लें. निमाणे फेरी सेवेचे दर आदी आशिल्ले तशेंच. सर्क्युलर येतलो रे तो फाटी घेतले सांगल्या मरे एकदा सर्क्युलर येतलो फाटी घेतले ते. मयेचो आमदार प्रेमेन म्हणटा ताच्या यत्नांक यश, मयेच्या लोकांक चड लाव. जास्तीत जास्त म्हाकाच ह्या फेरयेचो चड लाभ जाता. म्हणजे आमचे मये मतदारसंघात 4 फेरयो आसा. एक कोमुर्फा आसा, दुसरी चोडण आहा, तिसरी सारमानस आसा आनी नार्व्या. आमच्या जे कम्युटर्स आसा, जे आमचे गरीब भाव आमच्या ह्या भागांसून क्रॉस करून दुसऱ्या वाटेन वयता, तांकां ही सवलत बरे भशेन मेळची म्हणून आमी प्रयत्न पयलीं पासून केल्ले. ज्या दिसा ही अधिसुचना येयली तेन्नाच्यानूच सुरवात केल्ली हें सांगपाक लागून की ही तुमी हें माग्यार घेवचें. चोडण साल्वादर पुलाक जमीन घेवपाची प्रक्रिया निमाणे पावण्यार. चोडण साल्वादर the Mond ह्या ब्रिजाचो विशय जो आसा तो फायनल टप्प्यान, म्हणजे जमीन हस्तांतर लँड एक्विजिशन जो प्रोसेस आसा तो फायनल टप्प्यार पावल्लो आसा. आयज जे लँड लुजर आसले, तेंचे फार्मर्स आसले, तेंची जमीन घेवपाक घेवन तेंच्या नांवांतली जी जमीन आहा ती सरकाराच्या नांवार ट्रान्सफर करपाचें प्रोसेस चालू आहा. सेल डीड एक्झिक्युशन चालू आहा आनी जेन्ना हें एक्झिक्युशन जालें काय ही सगळी जमीन आहा ती सरकाराच्या ताब्यात येतली आनी तेच्या नंतर रोखडेच ह्या जागेचेर ब्रीज बांदपाक टेंडर फ्लोट केलें वयतलें आनी कामूय सुरू जातलें. Bureau report, Prudent.